आमी समोर शेती पळयता, ही शेती साधारण 171 अधिक फार्मर्स जे आसा ते ह्या पूर्ण शेतीचेर निर्भर आहा. त्या शिवाय 114 शेतकरी जे आहा ते मुळाक खाजनाचे शेतकरी आसा. मायनिंगांचो जो परिणाम जालो त्या परिणामान ह्या शेतीचेर मोठ्या प्रमाणात नुकसानी जाल्ली आसा. आमी पळयता फाटल्यान आतां ह्यो आकूर बिकूर अशी झाडां ही सगळीं जायत येयल्लीं आसा. हांगासरले जे पाण्याचे स्त्रोत आहा ते सगळे नश्ट जाल्ले आसा आनी सगळे पुरवळ परून भरल्या. आमी सरकाराक निवेदनां दिल्लीं की ह्या एक तर तुमी मायनिंगामुळे हें नुकसान जाल्लें आसा. कंपनी म्हणटा हें लीज आतां हें पयलींचें जें कितें नुकसाणी जालें तें आमकां लागना. आतां तुमी कोण तरी सरकारान जबाबदारी घेवंक जाय किंवा नवे जे मायन लीज घेतलेले आहा तेंच्यांनी तरी जबाबदारी घेवंक जाय. म्हणजे त्या अनुशंगान आमी तांकां पत्र व्यवहार केलो. पूण तेजेर आयज पर्यंत खंयचीच कारवाई जी आसा इन्स्पेक्शन सोडून ती आयज पर्यंत जाल्ली ना. म्हणून आमी ह्या सगळ्यांक जागोवपाक गेल्या, सरकाराकूय निवेदन करपाक गेल्या की आमी ह्या येता ते 1 म्हयनो वाट पळयतले, ना जाल्यार आमकां डायरेक्ट मायनीचेर वचोन थंयसर काम आडोवचें पडटलें. 2 पिकां काडटाले, ती 2 पिकाचे पयशे आमकां एका पिकाचेच पयशांचे उगलो आमचो दिवपाक पळयना. आमी कशें तरी खटपट करून ह्यावटेन त्यावटेन लेटरां करून कितें करून एका पिकाचे पयशे आमकां ते दितात आनी दुसऱ्या पिकाचे लुकसाण आमकां दिना. कितें ती जाली. वयल्यान आमकां आतां उदकाची हें आसली समस्या आसली ती म्हणून आतां गव्हर्मेंटान एक आमचे तळे बांदून एक ते आमकां समस्या मातशी हें केल्ली आसा. तरी आसतना जे पळय खंय बांद घालूंक जाय आनी कितें ते ना, उदीक बेश्टें वयता. आनी फाटल्या दिसांनी आमकां एकदां आफोन येयले चौगुले कंपनीन थंयसर वयर आनी कितें पर्सेंटेज कमी करता हें करता म्हणून आमी मागीर आफोन येयले आनी फुडलें कांयच ना. मागीर एकदां आफोन व्हरोंक जाय म्हणून येयले आनी फुडलें कांयच ना. आनी सरकारान फुडें सरोन ह्या कंपनीक शेतकाऱ्यांक कसो फायदो जातलो, कितें तांकां बाबा चड ना जाल्यार थोडे तरी कितें तरी दिवन मोकळें करूंक जाय ते करचें सरकारान फुडें सरून. भायलें दिवूच ना. 4 8 वर्सां उरल्या 4 वर्सां दिता म्हणटा मागीर कोण तो सांगना. सांगलें आमकां तुमचे पयशे घालता म्हणून अजून पर्यंत घालूं ना आनी फाटल्यान केन्ना पळय बी ना. The voice for coin.